बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू मोगल बाबुनीनो आयज तयारीचो तिसरो दीस आमी कितेंय बरे भाशेन करतले जाल्यार तयारी आनी प्रयत्न एकदम गरजेचे तशेंच मनशाची वाड पूर्णपणी जावंक घराब्यान वांगड्यांची फाव तसली तयारी जावंक गरजेचे मनशाच्या जिवितान आत्मीक म्हणजे स्पिरिच्युअल मनशाळ म्हणजे ह्युमन सामाजिक म्हणजे सोशल भावनीक मानसीक म्हणजे सायको इमोशनल कुडीची म्हणजे फिजिकल लिंगीक सेक्शुअल आनी गिन्यानीक म्हणजे इंटलेक्च्युअल आकारणी कुटुंबांतल्यान जाता ही आकारणी पूर्णपणी जाता तेन्ना मनशाचें जिवीत सुकेस्त खुशाल आनी जिवाळ जावंक पावता तर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी ही आकारणी करूंक फाव ते प्रयत्न करूंक ह्या मिसा बलिदानान बापाचें बळ आमकां मागुया. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो पूर्ण आकारणी कुटुंबाचे सुख कुटुंबाची खुशालकाय हे आमच्या मनांत काळजान बाळगून आयच्या दिसाचो विशय हे मिसांत वांटो घेतना आमच्या जिवितांत देवाची कृपा देवाचें बोड देवाचो मोग देवाचो आशिर्वाद आमच्या जोण एकल्याच्या कुटुंबांनी फावो कर म्हूण आनी आमी पूर्ण आकारणी बरे भाशेन करून जिवीत खुशाल जिवीत सुखाचें करूंक आमकां आदार आनी गोठाय दी म्हूण मागून फ्रांसीस शाबेराचे मजतीन ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्याव देखून एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या एकवटान समजिकायेन आमचें जिवीत सारूंक ना देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें आमी बोगसणे मागुया. आनी जायते फावटी पूर्ण आकारणी जिविताची खुशालकाय जिविताचें कुटुंबाचें सूख म्हूण आमी विसरल्याव देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागून देवाची काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक हात आमी माफी मागुया. हांव पाकी सोर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून बरी करून हांवें जायतीं पापां केल्यां होमोचो अपराध ह्या सगळ्या सदांच सांबाळ करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista
प्रार्थुया आमची जण एकल्याची गरज दोनया देवाच्या हातान घालुया तुका जाय पळय ते माग विश्वासान माग आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आवय बापाय खातीर भाव भयणां खातीर कुटुंबाच्या वांगड्यां खातीर मागुया जायतीं जाणां बेकार आसात तांकां नोकरेचें देणें फाव करून मागुया हॉस्पिटलांनी घरांनी वेगवेगळ्या सुवातांनी आपले कोस त्रास पिडा भोगतात जेजून आपलो काकुतीचो हात लावन तांकां बरी करून मागुया परदेशांत दर्यांत वावर करतल्यांक सलामती राख आनी सांबाळ म्हूण जायत्या कुटुंबांनी भुरग्या बाळाचें देणें ना असले वस्तुऱ्यांचे कुसवे सुदय कर म्हूण आमच्या मेलेल्यांक सासणाचें सूख आनी उदी करून आयच्या दिसा हांगासर आयिल्ल्यांक सगल्यांक एक एकल्याक उदी करून बाटये गांवांत रावतल्यांक देवाची कृपा मागुया मोगाळ बाबा तूं मोयपासान फावो करताय आनी आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओतरेक आनी पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवोन कोर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेळी वाचप देवाची आत पेट दवरलेली त्या सर्वेस्वराच्या पवित्र स्थानान सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्वरान उलो केलो सामुएल सामुएल ताणें जाप दिली हो पळय आसा आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय एलीन म्हणलें हांवें तुका आपोवंक ना वचून न्हीद तो वचून न्हिदलो आनीक एक फावट सर्वेस्वरान म्हणलें सामुएल सामुएल तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय पूण एलीन पोर्तिपाट केलो म्हज्या पुता हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच सामुएल सर्वेस्वराक अजून वळखो नासलो कित्याक सर्वेस्वरान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें तिसरे फावटी सर्वेस्वरान सामुएलाक उलो मारलो तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय सर्वेस्वर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हण उलय सर्वेस्वरा तुजो सेवक आयकता म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो सर्वेस्वर येवन ताचे सोशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो सामुएल सामुएल
सामुएलान जाप दिली, उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पोर ताचे सोबे आसलो आनी सर्वेस्पोर उलयतालो तितली उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. सगळीं म्हणुया, बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक हांव येता. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां. आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब, बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक हांव येता. योजनांनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब, बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक हांव येता. सदांच तुजे प्रमाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें पोडकोट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक हांव येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Carzen, Colzun, Bogotá.